Two men arrested in the brutal Kolwale murder have been remanded to 8 days of police custody. The victim, 60-year-old Krishna Naik, was fatally beaten with sticks at Chikali Kolwale for allegedly simply objecting to public nuisance. Yet another chapter in Goa's escalating cycle of brutal violence claiming lives. The arrested accused, Christopher Paul and Pratik Gavas, now face custodial interrogation as investigators examine the circumstances surrounding Krishna Naik's death. The incident unfolded when Naik confronted the group over disruptive behavior. मागे तो भाव मारताना हांव धांवन येयलो मागीर तेंच्यांनी आडवो बी घालून तुका मारतालो मुठी बिटी कितें मारले चकलेर मारले दाणो बिणो मागीर तेंच्यांनी दाणो बिणो म्हाजेरूय मारलो पळय हांगा हातीर एक मारलो पळय फाटीरूय मारला तेंच्यांनी मागीर तेंच्यांनी मारलो मागीर ते शेजाऱ्यांनी बी सोडून घेतले आमकां आनी मागीर आमी कंप्लेन करपाक गेले पुलीस स्टेशनार. तेका खंय खंय लागलेले? त्या भावाक तकलेक लागलेले फाटी बिटी मुको मार लागला मुठी बिटी मारल्या दाणे बिणे मारल्याचे फाटी बी घालले तकलेक गेला आनी मागीर तो पुलीस बंबई व्हरतून एक्सपायर जालो. कितें मारले? कित्यान मारले? फक्त दाण्यांनी मानीचे दाणे आहले व्हडले व्हडले तेतून मारले तेंच्यांनी. झगडी जावपाक कारण कितें? हांव घरा कडेन आहलो हांव मारताले तेजो भावाक ते. काल साजांक आसलो काल आनी हांव भुरगे साजांक येयल्ले मागीर कृष्णा नायक तो घरा कडेन आसलो ते घरा कडल्यानूच ताका काही सवत हांगा येयले पण तो फाटल्यान येयलो ओहो आनी तेंच्यांनी ताका एटॅक केलो दाण्यांनी आनी म्हाजो भाव घरा आसलो शांताराम धारगळकार तेणी ताका भायर येवन हांगा ताका हें केलो वाचोवपाक यत्न केलो पण ताका डॅमेज केलो तेजो हात फेयलो आनी रुपेश नायकाचेर तेणी दाणो मारलो तेजी तकली डॅमेज जाल्या आनी परत तो महेश नायक आसलो तेजे तोंडाचेर हे मारलेले आहा आनी 4 जाण भुरगे आसले ते पण सद्या 2 जाणांक धरल्या आनी तो कृष्णा नायक हे आहा पळय तेजी डेड जाल्लेली आसा. सांगूं सोदता की आयज एक दुख्खद घटना अशी घडल्या चिखले गांवांनी हांगासले म्हणजे एक संजवाचो हे आसलो थंयसून एक 2 हेज्या भितर एक वाद जालो आनी वादान जो कृष्णा नायक आहा हेजें आयज निधन जाल्लेलें आहा म्हणून हांव सरकारा कडेन आनी पुलिशा कडेन इतकेंच मागता की ताबडतोब हेजेर कारवाई करची आनी कोणी जो एक्यूज आहा ताका शिक्षा दिवची इतलेंच पुलिशा कडेन मागता. Ritiksha Gaokar, Manish Parab and Bhakti Pai Balgi for Goa 365.